नमस्कार, आम्ही सध्या असा कलांगूट बागा बिचार हांगासर आनी तशीच एक हायकोर्टान एक ऑर्डर काडली की धाच्या मागीर ज्यो शेकाचेर आनी जे क्लबांनी म्युजीक चलता ती बंद करची म्हणून. तशेंच एक 10 वर्सां पयलीं हो कायदो नासलो, आतां 10 वर्सां मागीर हो आतां कायदो लागू जालो आनी तशेंच आतां हो डिसेंबर म्हयनो चालू जाल्लो आसा आनी तशेंच न्यू इयरूय येवपाचो आसा आनी तशेंच ट्युरिस्टूय गोंयांत येवपाचे आसा आनी जे शेक ओनर आनी जे क्लब्स ओनर आसा ते तेंचो हो जोडपाचो सिजन चालू सद्या आसा. मात ज्यो एक हायकोर्टान एक ऑर्डर काडली तेतून सांगले की तेंकां धाच्या मागीर म्युजीक बंद करची म्हणून. आनी तशेंच आयज कलांगूट पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ आनी तशेंच पी आय दत्तगुरू सावंत हेंच्यांनी येवन हांगासर आयज इन्स्पेक्शन केलें आनी जे शेकांचेर धाच्या मागीर म्युजीक चालू आसली ती तेंच्यांनी बंद केली. आनी तशेंच अशी आमकां म्हायती गावली की ते जे पुलीस स्टाफ आसा ते हांगासर डेली पेट्रोलींग करतले म्हणून. स्टुडंटा खातीर कलांगूटच्यान नचराज सलगांवकर.